दिवचलच्या महामाया देवळांत नवरात्रा निमतान भरगच्च कार्यावळी आयोजित केल्या। हातून फुगडी, रांगोळी सर्त, घुमट आरती आदी सर्तींचो आस्पाव आसा। देवस्थानाच्या अध्यक्षान पुराय माहिती दिल्या। पळयात। नमस्कार, हांव रोहिदास पळ, सांतेरी देवस्थान बोर्डीचो अध्यक्ष। तशेंच म्हज्या बरोबर आसात ते केसू पळ, हे महामाया नवरात्रोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष। आमी ह्या वर्सा एक नवीन तरेचे आमी एक बदल घडोवपाचो आमी केल्ले आसा। वर्सा प्रमाणे आमी कितें करताले, वर्सा आमी नवरात्री जे आसल्यो ते नवरात्रीक आमी दांडिया दवरताले। हे फावट आमी कितें केलां, सगळ्यांक संदी मेळची म्हणून आमी स्कूल लेवल आनी बाकीचे जे इतर कलाकार आसात तांकां व्यासपीठ मेळचें बरें म्हणून आमी वेगवेगळी स्पर्धा दवरलेली आसा। आमी कालच्यान आमची ह्या स्पर्धेक सुरवात जाल्ली आसा। काल आमी फुगडी स्पर्धा दवरलेली तालुका लेवलचेर, जेन्ना 8 पार्टिसिपंट येयल्ले आमकां। तशेंच आयज रांगोळी स्पर्धा दवरलेली। फाल्यां आमचे हांगासर घुमट आरती आसतली, आमी निमंत्रीत ग्रूप केल्लो आसा। तशेंच परवाय घुमट आरती आसा। आनी मागीर 26 तारखेक आमचे हांगासर फ्रायडे स्कूल लेवलाचेर लोकगीत प्रकाराचो एक कॉम्पिटिशन आसा। तशेंच 27 तारखेक वेशभूषा, तशेंच नृत्य स्पर्धा, श्लोक पठण स्पर्धा आनी डान्स स्पर्धा अशी आमी वेगवेगळे तरेचे हांगा स्पर्धा दवरलेल्यो आसा। तेन्ना आमकां खूब लोकांचो हांगासर आमकां कलाकारांचो मेळटा, तशेंच स्पर्धकांचो हांगा आमकां सहभाग मेळटा। सो हो कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर आमचे सगळे मंडळाचे सगळ्यांचे कार्यकर्ते आसात, मंडळाचे मेंबर आसात, ते सगळे आमकां ओवराफर हांगा हो कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर हांगा प्रयत्न केल्लो आसा। तशेंच सगळ्यांक दांडिया खेळपाक आमी हांगासर शेनवारा हांगा आमी दांडिया खेळपाक आमी हांगासर सगळ्यांक दवरलें आसा ओपन। तशेंच 1 तारखेक बुधवारा हे 2 दीस आमी दवरल्या। फक्त ओपन दांडिया खेळपाक आमी कायमची दांडिया बंद करूंक ना। आमी 2 दिसां खातीर हांगा दांडिया खेळपाक लोकांक संदी दिल्ली आसा। नमस्कार, महामाया सांतेरी रवळनाथ आणि पंचायतन देवस्थानचे जे समिती सदस्य आहात तांकां हांव मन काळजासावन आभार मानता की तांच्यांनी ह्या वर्सा नवरात्री एक बरो उपक्रम हाती घेतला। दांडियाच न्हय तर ताच्या भायर विंगड अशी सर्ती घेवन गोंयच्या आणि गांवच्या वाठारांतल्या नगर पालिकेंतल्या क्षेत्रांतल्या भुरग्यांक आणि लोकांक, कलाकारांक एक वांटो गावचो त्या स्पर्धेंत भाग घेवपाक, त्या खातीर तांचे आभार मानता। हांव हांगा एक परीक्षक आशिल्लो, म्हजें नांव मुकुंद मळगांवकर, म्हजो वांगडी आशिल्लो नितेश गांवकर सर। आमी दोगांनी परीक्षण केलें आयज रांगोळी सर्ती खातीर आनी म्हाका भरघोस असो प्रतिसाद कलाकारांचो गावलो। तरी एक विशय मांडपाक सोदता की नगरपालिकान जितले आनी कलाकार आसता तांच्यांनी मुखार येवचे आनी विशय जो एकूच दिला ताच्या भायर जर आनी विशय दीत जाल्यार म्हाका दिसता आनी कलाकार येतले। परीक्षण करतना आमी पारंपारीक हो मुद्दो नदरेन दवरून तांच्यांनी रंग संगती कशी घातल्या, तशेंच तांचो एकूण प्रभाव कसो आसा ह्या विशयाच्या अनुशंगान आमी तांकां मार्क्स दिला। सो म्हाका संद दिल्या म्हणून हांव ह्या समितीचे मन काळजासावन आभार मानता। सो खूप जाणांची रांगोळी घातली, सगळ्यांनी म्हणजे खूप सुंदर घातली। आणि प्रायजा विशयी जसे सांगता की सगळ्यांक प्रायज गावना, तसे आमी जसे जे जजेबल आसले तेंच्यांनी खरेंच सुंदरची आनी जे क्रायटेरियान सगळे पडटाले तांकां सगळ्यांक व्यवस्थीत प्रायजा बी दिल्ली आसा। बाकीची सगळी इन्फॉर्मेशन तुमकां सरान आनी अध्यक्ष सरान तेंच्यांनी सांगिल्ली आसा। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक।